रिक्वेस्ट केलो, पयरूय हांवें रिक्वेस्ट केलो की हे लोकांचे, जशे जोजफ बाब सांगता की लोकांक आनी फायदो जावपाक जाय, इन्कम क्रायटेरिया ती सांगल्या ती हांव उलयतलोच, पूण हांगा एक थर्ड डिस्ट्रिक्ट जे ह्या भागान जावपाक जाय, हो भागा खातीर हांव उलयल्लो आसा आनी तो एस टी डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय, कित्याक सरकाराचे सेंट्राची खूब स्किमी आहा, स्टेटीची खूब स्किमी आहा आनी आमच्या हांगा 33% प्लस केपें तालुकान एस टी भाव आनी भयणी आहा. सो हेजे खातीर हेंकां फायदो जावचो आनी हेंकां फक्त फायदो आपणाचो न्ही, म्हणजे आपणाचे जे दायज सांबाळून दवरपाक जाय, ते फुडें व्हरपाक जाय, तेंय सांबाळून दवरचें. हांव संघटनेचे जॉन बाब आसतना, सिमास आसतना, इवन रेमिरेस आसतना, आतां कायतान आसा, सांगता की हांगा इल्लोसो जागो आयडेंटिफाय करून आतां म्हाका दिसता सांग्या ट्रायबल विलेजीचे खंय तरी एक कॉन्सेप्ट ट्रायबल विलेज चालू आसा करपाचें सांग्यार, पूण एक्चुली केपें एक आसो आसपाक जाय, पूण अनफॉर्च्युनेटली जागे आमच्या सरकारान तितले ना आनी सांग्या बागेन खुबशे डब्ल्यू आर डीन एक्वायर केल्ले जागे आहा. तितून भितर तेणी आयडेंटिफाय करून म्हाका दिसता इमारत 20% 30% जाल्ली आसा. फुडल्या वर्स म्हणल्यार ती जातली. पूण ही बरी गोश्ट, ही बरी गोश्ट, कित्याक हांव पळयता की तुमी सांबाळून दवरलेलें दायज जे जाणटेल्यांनी जे जे शेतान आनी बाकीचे गोश्टी, आज मॉडर्नायजेशन जालां, आज हार्वेस्टर येयल्या, ट्रॅक्टर येयल्या, पूण पयलींचें दायज जें सांबाळून दवरलेलें आसा, आमची भुरगीं आज पळयता. हांव आतां इंटरेक्ट करताले प्रोफेसरा कडेन, खुबशीं भुरगीं येयल्लीं आसा. आपणाचे फाटले जे गोंयचें अस्तित्व आसा, हें आमचे आमचे एस टी भावान आनी भयण्यांनी चालू केल्लें.